परत एकदा वेळसाव बिचार जायती नुस्तीं मरून किनाऱ्यार व्हांवून आयिल्लीं आसा। दिसान दीस नुस्त्याच्या मरपाचो आंकडो हांगा वाडत आसा। ह्या वाठारांत रावपी नुस्तेकारांनी आपलो धंदो धोक्यान आशिल्ल्याचें व्यक्त केलां। एका केमिकल कंपनीचे अनट्रिटेड इंडस्ट्रियल वेस्ट दर्यान सोडिल्ल्या कारणान नुस्तीं मरपाची घटना वाडत आसा अशें थायकांचें म्हणणें। ह्या वाडपी घटनांचे क्रम पळोवन कुठ्ठाळेचे आमदार एंटन वाज हांणी स्वता वेळसाव बिचार वचून इन्स्पेक्शन केलें। नुस्तेकारांचो जनरल सेक्रेटरी आसा तो हाचेर कांयच एक्शन घेना। बारीक लोकांच्या प्रॉब्लम्सांचेर दुर्लक्ष जाता अशें स्थायिकांनी मिडियाक सांगलें। कितलीं वर्सां जालीं ह्या कंपनीन हांगा पायपां लावून वेस्ट सोडला, मात कोणूच हाचेर एक्शन घेना अशें ते म्हणटात। सद्या हांव थँक्यू म्हणटा आमचे MLA बाबा आतूर वाज, जो आमी सकाळीं एक व्हिडिओ काडलेलो आनी फेसबुकाचेर घायल्लो आनी तेज्या पयले ताका आमी कळयल्ले तो आमी उलो मारलेले पाडी तो हिंगा येता आमच्या फुड्यान। आपणाचे तुमकां कसले त्रास भोगले म्हणटा तो आपणा भोगता त्रास। तो उडो एकू उल्याकू तेणें म्हाका म्हणलें तो पणजे आसलेलो एलिशन आपूण सगळीं काम करून जात तितू बेगीन आपूण हिंगा येता आनी तो येयलो। येयन आयज तेणें इन्स्पेक्शन केलें आनी तेणें आपल्या दोळ्यान चोयलें हें नुस्तें मरता तें आनी तेका जायती दूख भोगली। कित्याक आयज वर्ल्ड ओशन डे म्हणटात आनी आयच्या दिसाक हें जावप म्हणल्यार हें सारकें दुख्खाचें। आनी दुसरें म्हणल्यार आयज आमचो जो पेली जो बाणाले तेणें एक क्लिपार धाकटेशें आपणाचे आमचो हुस्को दाखयलो वेलसावकाराचो। बाब पेलीक हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक तेणें सांगलां त्या क्लिपाचेर सांगलां जे गोबरे आसता ते जे केमिकल खाता आनी ते तिका बाणाले देखून शिंवता म्हूण। सो हांव कितें म्हणूंक सोदतां, जेन्ना आमचो MLA आसा आनी हिंगाचे जी फिशींग कम्युनिटीचो जे हेड आसा तेणी कितें केलां एका आमचे नुस्तें मरता ते स्टेप घेवपाक। तेणें एक लेटर तरी केला MLA कू, एक लेटर देखू केलो ना न्हू म्हण ताका फोन देखू कॉल मारलो ना। आमचे सगळ्या जे यूथ आहा तेणी कॉन्टेक्ट करूं पडटा। हें काम करूं जालो लिडरांनी। कित्याक हे लिडर मुखार सरनाय? कित्याक तुमगे इगो तुमचो इगो फाटल्या दवराय। पयलीं हांव कितें म्हणूंक सोदतां, पयलीं लोकांक गेले हेल्थ पयले, इगो मागीर। दुसरो म्हणटा तो आतां तो आमचो हे आहा तो जनरल सेक्रेटरी आहा तो कोण ऑलेन्से सिमॉन्स म्हणटा तो, तेका लास्ट टायम देखून हांवें सांगलेलें बाबा तूं जनरल सेक्रेटरी आहा हेजो फिशरमॅनाचो एक लेटर तरी कर। हांव म्हणटा एक प्रेसाची एक बायट घेयना, तूं कित्याक फाटल्यान लिपता? आमकां खबर आहा तूं जुवारेर तूं हे लेबर डिपार्टमेंटाचो प्रेसिडेंट आहा म्हूण। सो ते थिंक एक मेळटा म्हूण तूं हेंगा बारीक लोकांक इसरता? तूं आमगे गांव फूट गायले। हांव कितें म्हणूंक सोदता, तुगे इगो फाटल्यान दवर, हे पयलीं कितें जाता तें पयलीं सॉल्व कर। हे नुस्तें आतां उडो आमी हिंगा हाडलोले तेन्ना 4-5 जाण बिल्लाचे येवन ते नुस्त्या पोतया पोवन कलेक्ट करताले। तांकां सांगलें बाबा हे भायर उडय नुस्त्या, हे तुम चुकोन थिंग बिल्ला बी इकीत जाल्याकू कोण मरत जाल्याकू। हे हांवें गेले ते वर्साकूय सांगलोले बाबा दीस फीश इज नॉट गूड फॉर हेल्थ म्हूण आनी ह्या भुरग्यांक बी हांवय नाकाय म्हूण। हे स्टेप तर आमी गेले ते फाट घेयलोले जाल्यार हे सगळे सॉर्ट आउट जाता आसले। ते होको ते बिल्ला ती पायप आहाय तेका भितरल्या जे लिकेज आसूं शकता काय एक चॅक केलो ना, हिंग पायप घालपाक दिले कोणें? इतली वर्स जाली, कितले MLA येयले कितले MLA गेले, हांव एक MLA चोयलो ना। एक म्हाका फुटेज दाखय तो जो हिंग येवन इन्स्पेक्शन करून गेलो तो आमगे बाब आतोर वाजा सोड। सो हांव कितें म्हणूंक सोदतां, तुम न्हिदल्याय ते जाग जाय, डिवायड एंड रूल कुशी दवराय। हे कितें आहा तें आमी सॉर्ट आउट कोन्न हे आमगे बायले भुरगे आनी हे सांबाळया। ह्या फ्युचर आमगेलो, ह्या भुरग्या माल पडटले, हाल्या मुतले मरतले, बट हे डिवायड एंड रूल कुशी सोन हे आमी मुखार सरया, हे सांबाळपा आमी। म्हणल्यार पळय हांव सद्या आतां वेलसांव बिचार आसा आनी तुमी पयलां आसतलें हांगासर आमचे सगळे हांगासर आमचे नुस्तें मारपी भाव आसा। आनी जेन्ना हांवें हो व्हिडियो पयलो म्हाका दिसता लास्ट विका जो व्हिडियो भायर येयल्लो लिस्टनान सगळे ते व्हिडियोचेर सांगलें। आनी जेन्ना आमचो वेलसांचो भाव आमचो सर रुकोजी हांगासर येयल्लो आनी ताणें एक बायट दिल्ली तुमचे मिडियांतल्यान आनी तेन्ना हांवें सगळें पयलें आनी तेज्यान पयलीं हांवें सांगपाचें म्हणल्यार हांगासर येवन हांवें सगळीं इन्स्पेक्शनूय केल्लें, कित्याक म्हजे कडेन एक व्हिडियो बी आसा, हांवें इन्स्पेक्शन केल्लें म्हजे कडेन बी हांगासर व्हिडियो आसा आनी तेन्ना एलिस्टंट बी आहलोलो आनी हांवें पयलें हांव आतां थंय हांगासर उदक आसा भरलेलें आसा बुरशी आसा तेन्ना हांव सारको ते जे पायप येता सोडलां
थंय वचून हांवें तें इन्स्पेक्शन केलें. आतां तुका वचून ऑलरेडी हाय टाय जाल्लें आसा. जेन्ना म्हाका कळलें तेन्ना ताबडतोब हांवें जेन्ना जे डिपार्टमेंटाक ते कंपनीकूय हांवें एक लेटर केलें वा अशें अशें नुस्तें मेलां आनीक हें नुस्तें मरून हांगासर बिचार पडलेलें आसा तें पळोवन हांवें ताबडतोब कंपनीक लेटर केलें. तशेंच सगळे डिपार्टमेंटान जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा ते सगळे डिपार्टमेंट जावं कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, हेल्थाक केलो, मागीर गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय केलें, इलेक्शन मिनिस्टराक तेकाय केलें, बाकी पुलिशेकूय केलें. ते सगळे आमी कॉपी केल्ल्यो आसा आनी हाचो म्हाका अजून रिप्लाय येवंक ना. पूण तरी जे म्हजे लायक कितें जाता तें ऑलरेडी हांवें जे डिपार्टमेंटाक हांवें लेटर केल्लें आसा. आनी आयजूय परत हांगासर हांव आतां उबो आसा, हांगासर येयलां. हांव पळय तुमी आतां पळयलां आसतलें कितलें हांगासर शेवटे, काळो, बाकी कितलें नुस्तें मेलां. हें कशें जाता, कित्याक लागून जाता. आनी आतां आमच्या भावा कडेन हांव विचारतालो बाबा हें केन्ना हें पळोवपा लागलें पयले सावन जाता. हांव म्हणटा इतले वर्सांचें हें आजून पासून हें कित्याक अशें जाता आनी कित्याक इतले टायम देखून तुमी कित्याक ओगी रावले हें हांव तेका आतां विचारतालो. तो ते म्हणपा लागले हांगासर कितेंय तर खम्माण कितें कोण जे हांगासर कोण लिडर आहा ते करता तें जाता अशें. पूण बाबा एलिस्टन आनी तेजे जे सांगाती जे जेन्ना भायर सरले तेन्ना आतां सगळें कळोन येता बाबा हेज्यानी फुडें आमी अशें जावपाक दिवपाक शकना. कित्याक इतलें तर नुस्तें बाबा हे आमचे बारीक भाव आतां सांगताले आपूण कसले गांव मारून कसले त्रास काडटा, उदकान वचून त्रास काडटा, नुस्तें हाडटा आनी हें नुस्तें आमकां खावपाक मेळना जाल्यार लोकांक विकपाक मेळना कितें आपणाचें पोट कितें काय म्हणून. आतां आनी एकलो भाव सांगतालो हांगासर पायप आसा आनी ते पायपाक आपले नेट टेकून आपणे कितले फावटी नेट पिंजला म्हणपा लागलो. आरे हांव म्हणटा इतलीं वर्सां हें जाता हें कित्याक हें लिपोवन उरतालें, हें कित्याक लिपोवन उरलें हें म्हाका कांय सोजमना. आनी हांव मागतां आमचे जे गव्हर्मेंटा लागीं देखून हें जाता तितले बेगीन हाचेर एक्शन जावपाक जाय आनी कंपनी जी आसा तेणेंय हे इनिशिएटीव घेवपाक जाय. हें बाबा आमचे बारीक जे नुस्तेकार भाव भयणां आसा तांकां इफेक्ट जावपाक जायना. जे आमचे बारीक लोक जो आमचे बारीक नुस्तें मारून आपलें पोट भरता हे पोटाचेर आमी येवपाक जायना. हांव मागतां बाकीचे सगळे जे डिपार्टमेंट आहा ते जाता तितले बेगीन इन्स्पेक्शन करून हाचो रिपोर्ट आमकां कितें तें कळपाक जाय आनी हो रिपोर्ट म्हाका हेचेर एक्शन म्हाका घेवपाक जाय. आनी हांवें कंपनीकूय सांगलेलें आसा तेवूय घडये म्हाका केन्ना इन्स्पेक्शन येता तें पळयता आनी मागीर हाचेर कितें उपाय जाय तो हांव सोदून काडटलों.